हांव कालच्यान कसोल वचन कसोल हो एक असो जागो हिमाचल प्रदेशांतलो जो मातसो ट्युरिस्ट नॉर्मल ट्युरिस्ट जे प्लेस आसा त्या परस वेगळो आसा. कारण युजली हिमाचल प्रदेश म्हणटकीर आमी आमकां येता तें मनाली आनी शिमला, पूण हो जी कसोल ही प्लेस आसा ही मातशी भायर आसा, मातशी पयस पडटा आनी हायवे वयल्यान मातशी भितर आसा. पूण ही कंप्लिटली डिफरंट जागा आसा, डिफरंट ट्युरिस्ट प्लेस इतलो सुंदर आसा आनी हांगा वेगवेगळे तरेची एक्टिविटीज तुका पळोवपाक मेळटा. आनी टेम्परेचर बरो आसा. एक्चुली हांगा मे म्हयनो आसा, समर चालू आसा, भारतभर गरमी सगळे कडेन, पूण हांगा इतलें थंड वातावरण आसा, इतली इवन बर्फाची दोंगर आमकां हांगा दिश्टी पडटा, इतली सुंदर एटमॉस्फियर आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. इतली आयज सद्या फक्त इतलेंच आसा की एक्चुली खरें म्हणजे हो सिजन कसोलचो, इतली गर्दी आसपाक जाय आशिल्ली हांगा. आयज अजून गर्दी आसा, पूण तशी त्या प्रमाणान गर्दी ना, कारण हांगा जे वरा खातीर सिच्युएशन तयार जाता, ताजे खातीर खूब कॅन्सलेशन जाली आनी ट्युरिस्ट हांगा येवपाचे कमी जाले. पूण तरी आसतना एक हांचो जो वायब्रन्सी जी आसा ती आमकां एक्सपिरियन्स करपाक मेळटा. हांचे जे वेगवेगळे मार्केट आसा, जे गलीज आसा, ताचे भितर कितल्यो गोश्टी खावपाच्यो पिवपाच्यो आनी सगळे तरेची एक्सपिरियन्स तुमी हांगा घेवपाक शकता. आनी मेन म्हणजे सगळ्यांत मोस्ट इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे हांगा इज्रायलीचे पॉप्युलेशन भरपूर आसा. हांगा कसोल ही एक्चुली स्पेशली फॉर इज्रायलीज म्हणटात आनी भरपूर लोक हांगा इज्रायलीज हांगा रावता. आनी तांची कशी तरेची रेस्टॉरंटां तर इज्रायली तुका जर ऑथेंटीक फूड खावपाक जाय जाल्यार हांगा मुद्दम येवपाचें. त्या शिवाय बाकीचे तरेचे म्युजीक आनी डान्स आनी इवन हांगा रेव पार्टी जाता अशें म्हणटात. सो अशें म्हणटात की हांगा इवन गांजा चरस इजिली अवेलेबल आसा आनी लोक खास करून जे इज्रायलीज आसा ते ताजे खातीर हांगा गोंयांत हांगा येतात. सो अशे तरेचे हो कसोल हो हिमाचल प्रदेशांतलो एक सुंदर प्लेस. आमी काल 2 दीस जाले हांगा हाचो अनुभव घेता. भरपूर हांगा रेस्टॉरंट आसा, भरपूर हॉटेलां आसा रावपा खातीर आनी एक वेगळो असो वायब्रंट असो हो प्लेस. लोकूय बीन बरे कॉपरेटीव आसा, बरे हॅप्पीली तुका वेलकम करता. अशे तरेची ह्या प्लेसीचेर आमी आयल्या आनी एन्जॉय करता आसात. हांचे क्लायमेट, हांचे जेवण खाण सगळे तरेची आनी हांचे नेचर मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हांगा जी न्हंय व्हांवता पार्वती रिवर इतली सुंदर आसा आनी ती खळखळीत व्हांवतना पळोवपाक इतली मजा येता. सो अशे तरेचें हें क्लायमेट आमी कसोलचें आनीकय फुडें आमी एक्सपिरियन्स करपा आसा. हाजे फुडें आनीकय वेगवेगळे प्लेसीस आमी पळोवपाचे आसा. आत्तां इज्रायलीचो एक ग्रूप गेलो आनी ते सामकें डेमॉन्स्ट्रेशन करता आनी कितें तरी वेगवेगळे तरेचे फ्लॅग्स आनी कितें घेवन गड्यांचेर बसून डांसात गेल्या. एक तरेचो एक जुलूस कसो जेन्ना हांगा काडलो कसोल सिटी भितर सकयल देंवले परत वयर आयले. तांकां हांवें विचारपाचो प्रयत्न केलो. प्रत्येक जाण वेगवेगळे सांगता ते कितें एक्झॅक्टली तें. तो एकट्याक आमी विचारलें ते म्हणटा की तो मसिहा वन डे मसिहा वील कम. सो तांचे देवाचें कितें तरी हें आसा आनी ते तांचे हें अवेरनस क्रिएट करपा खातीर ते अशें गेल्या. कोण तरी म्हणटा हॉलिडे, कोण म्हणटा आनी कितें अशें वेगवेगळे तरेची वर्जन हाचे बद्दल आसा. पूण हातूंतल्यान एक गोश्ट सिद्ध जाता की इज्रायलीचे हांगा कंट्रोल भरपूर आसा आनी इज्रायली मोठ्या प्रमाणाचेर आसा आनी तांकां हांचे लोकूय बी बरे सपोर्ट करता. सगळे तांकां जाय तशें हें करपाक दिता आनी ताजे खातीर ही कसोल म्हणल्यारूच इज्रायल अशे तरेचें समीकरण जाल्लें आसा. आमी हाचे पयलीं आयकल्लें पूण आतां अक्षरशा प्रूव जालां की ते अशें जाय थंय ते हें करपाक शकता आनी तांचे सगळ्याक हांगा वावर आसा. सगळे कडेन तांचे प्रेजन्स दिश्टी पडटा. सगळे हॉटेलां रेस्टॉरंटां सगळे कडेन इज्रायलीज आमकां दिश्टी पडटा. सो एक वेगळे तरेचो एक्सपिरियन्स आमी आतां पळयलो आनी घेतलो. कसोल जालें. कसोलच्यान जस्ट 5-6 किलोमिटर फुड्यान एक गांव आसा तो मणिकरण गांव हो एक सुंदर गांव आनी मेन मणिकरणचें अट्रॅक्शन म्हणटा तें ही गुरुद्वारा म्हाज्या फाटल्यान आसा ती. ही गुरुद्वारा आसा जवळ जवळ 70-80 वर्सां पयलीं बांदिल्ली आनी ही अशे तरेची भव्य अशी गुरुद्वारा आसा. आनी जशे चडशा गुरुद्वारांनी आसा तशें हांगा लंगर आसा, फ्री जेवण मेळटा, फ्री च्या आसा आनी बरें भितर वतकीर बरें दिसता, थंड दिसता. त्या शिवाय आनी एक मोठें अट्रॅक्शन म्हणटा तें आमी आतां पळयले त्या भशेन तो हांचो हॉट वॉटर स्प्रींग. हांगा कशें हांगा वाफ येता सायडीच्यान आनी इतली गरम उदक आसा. एक निसर्गाचोच एक किमिया म्हणपाक शकता आमी. अशे तरेची हॉट वॉटर स्प्रींग खूब कडेन आसा. सो हे मणिकरणची एक स्पेशालिटी ही गुरुद्वारा आमी आतां भोंवून पळोवया.
मणिकरण गुरुद्वारान आमी आयल्यान गुरुद्वाराची एक वैशिश्ट म्हणटा ती हांचे एक वॉटर स्प्रिंग हांगा असो तरेचो वॉटर स्प्रिंग आसा एक नैसर्गीक मिरेकल अशें म्हणपाक शकता. ह्या थंड प्रदेशा भितर जे उदक सामकें थंडगार आसा सामकी चिल्ड उदक आसता तातूंत भितर अशें हांगा हॉट वॉटर स्प्रिंग आसा इतली गरम उदक आसा सामकी बॉयलिंग उदक म्हणटा आनी हांगा सगळे तांचेर त्या उदकाचेरच जेवण रांदतात इतली गरम उदक आसा. आतां हांच्यान मातसो भितर हो हॉट वॉटर स्प्रिंग आसा आनी हांगा सुद्दां आमकां गरमी लागता ही फूल एरिया सामकी गरम जाल्ली आसा. सो इमॅजीन करपाक शकता कितली गरम हें उदक आसपाक शकता. आमी जस्ट भितर वचून पळोवया कशें दिसता भितर. ही ल्हानशी एक बारीकशी वाट आसा भितर वचपाक. होच तो हॉट वॉटर स्प्रिंग. हे जे हांगा उदक त्या स्प्रिंगाच्या हांगा कलेक्ट जाता आनी गरम पानी का है ये गरम पानी आहे. पळय उदक गरम उदक आसा सामकें खूब फूल तळी भरिल्ली आसा गरम उदकान आनी हाचेतून लोक आपले न्हातात हांगा गरम उदकान. सो अशे तरेचो हो हॉट वॉटर स्प्रिंग मणिकरण गुरुद्वाराचो. आमी हिमाचल प्रदेशाक आयल्या आनी हिमाचल प्रदेशाक आमी नॉर्मल जे स्टँडर्ड ट्युरिस्ट प्लेसीस आसता शिमला मनाली हांगा न वता आमकां एक अशी क्वायट अशी प्लेस जाय आशिल्ली ज्याचे आमी निसर्ग अनुभवपाक शकता आनी खरें हिमाचलाचें कल्चर आमी पळोवपाक शकता अशे तरेचे प्लेसीस आमी सोदताले. आनी ताचे भितर एक आसा ती कसोल हो गांव आसा इतलो सुंदर आसा. हांगा आमी 2 दीस काडले आनी थंयचे नेचर पळयलो थंयची एक्टिविटीज पळयल्यो. कसोल इज तसो आमी गांव म्हणपाक शकता आनी थंय खूब डेवलपमेंट जालो आसा. खूब इज्रायलीज थंय येवन रावता आनी भरपूर ट्युरिस्ट एक मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावपाक लागलां. आनी ताजे नंतर आमकां पळोवपाक जाय आशिल्ली सामकी एक रिमोट विलेज त्या जाग्याचेर वचून अशें डेवलपमेंट चड जाल्लो ना. आनी आमकां कळ्ळें की तोश म्हणून एक गांव आसा जो 20 किलोमिटर सुमार पयस आसा कसोल साकून. थंय आमी वचपाक थारायलें आनी आमी आमचे कडेन व्हेहिकल आशिल्लें आमी व्हेहिकल घेवन आयले. वाटेर आमकां मणिकरण लागलें. मणिकरण आमी एक फेमस अशी गुरुद्वारा आसा थंय आमी पळयलें आनी ताजे उपरांत आमी तोश वचपाचो जो वाट आसा ती सामकी नागमोडी आसा खूब डिफिकल्ट आसा खूब हायटीचेर आसा हो तोश हो गांव आनी ताजे खातीर रोडूय खूब कडेन व्हांवून गेला. वाटेर आमकां एक डॅमूय लागलो आनी असो तो रोड सामको डिफिकल्ट रोड काडून आमी फायनली तोश गांवांत पावले. पूण जेन्ना हांगा पावले आमकां कळ्ळें की हो गांव आसा ऑलमोस्ट 2 किलोमिटर फुडें पर्यंत कांयच रस्तोच ना कांयच ना गाडी वचपाक शकना. सो गाडी आमची थंय पार्क करून आमकां आमचें सामान आमची जी बॅगां आशिल्लीं ती व्हरपा खातीर खुबशे पोर्टर हांगा आसा बायलो खूब जाण जी फाटीचेर ती बॅगां मारून व्हरता. सो तांणी आमकां अप्रोच केलो तांचे फाटीर आमी सगळी बॅगां घातली आमची आनी आमी तोश गांवांत आयले. ही एक वाट आसा ती पांयवाट आसा आनी तुमी पळयतले सगळें सामान जें कितें तांकां जाय गरजेक डे टू डे ते सगळे तांकां माथ्यार मारून फाटीर मारून तांकां हाडचें पडटा. आनी हांगा तो एक मेन एक्टिविटी म्हणपाक शकता आमी लोकांची ती ट्रान्सपोर्टेशनाची सामान कशें एक घर आनी हांगा कितें जालां आतां हळू करून डेवलप जावपाक लागलां. ट्युरिजम हळू वाडपाक लागलां. ट्युरिस्ट गेस्ट हावजीस हांगा येवपाक लागल्या मोठ्या प्रमाणाचेर आनी कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी आसा. ताजे खातीर सगळे सिमेंट धरून ते विटो आनी सगळें सामान तांकां फाटीर मारून ती हांगा हाडटा. एक ल्हानसो ब्रीज जो म्हाज्या फाटल्यान आसा तो दॅट इज द ओन्ली कनेक्टिविटी रायट नाव फ्रॉम द वर्ल्ड आनी तोशा मदीं ही कनेक्टिविटी. आनी एक ब्रीज बांदपाचें काम सद्या चालू आसा पूण रस्तोय करपाचें काम चालू आसा पूण तोश सद्याक कंप्लिटली कट ऑफ आसा आनी म्हणून तो बरो उरला सुंदर उरला आनी लोक अजून आपली लास्ट पयलींची पद्दत कशी आशिल्ली त्या प्रमाणे आपलें जिवन जगता बारीकशी शेती करून इल्लोसो. आतां सद्या ट्युरिजमा खातीर आतां मातशी हांगा एक्टिविटी मातशी जाल्या ट्युरिस्ट येता अशें करून लोक आपल्यो हांगा आपली जिवन सारता. आनी खरें तुमकां हिमाचल प्रदेशाचें कल्चर पळोवपाक जाय लोकांक जर मेळपाक जाय जाल्यार तोश इज अ आयडियल प्लेस. आमी फाटले 2-3 दीस जाली हांगा तोशाक रावता आनी आमी भरपूर अनुभव घेतिल्लो आसा आनी खूब बरो एक्सपिरियन्स आमकां हांगा आयला. तोश विलेजीन आमी रावल्या आनी हो तोश विलेज एक अशी शांत आनी अशी सुंदर असो एक विलेज आसा. हांगा चड घरां ना एक 50-100 घरां आसतलीं आनी चडशीं हॉटेलां रिजॉर्ट आसा आनी चारय वटेन बर्फांनी झाकिल्ले दोंगरांनी हो कंप्लीट गांव वेडला. आनी हांगा खंय चडशी अशी ह्या टायमाचेर अशी थंडी आसता. आतां इतली थंडी आसा ऑलमोस्ट कांय वेळा पयलीं 8 डिग्री आशिल्ली
रातची मागीर 7 इवन 2 टेम्परेचर जाता. इतलो कुडकुडो खाता हांगा, इतली मजा आनी इतली पळोवपाक लोकूय इतले सुंदर आसा, इतली बरे मोगाळ लोक सारके लोकां कडेन कशें हांसून खेळून उलयता. तांकां ट्युरिजमाचें तांकां खूब म्हत्व खबर आसा. फाटीं कांय तेंप पयलीं पणजे स्मार्ट सिटी भितर जी रस्त्याच्या सायडीन झाडां लायिल्लीं ताचे भितर थोडीं गांजाची प्लांट्स पडलीं. मोठो बोवाळ जालो, ती प्लांट्स कॉन्फिस्केट केली. कांय लोकांचेर FIR अननोन लोकांचेर FIR फायल जालो आनी मोठो बोवाळ जाल्लो. आमी जर हिमाचल प्रदेशांत येत जाल्यार हांगा गांजाचे प्लांट म्हणजे सामकी कॉमन. प्रत्येक जाण घरान वयेक लायिल्लो आसता आनी अशींच पोरसांनी गांजाचे प्लांट अशीं कितलींशींच तयार जाल्लीं आसा. आमी सद्याक आसा तोश ह्या गांवांत आनी तोश गांवांत अशी घरां मदीं अश्यो रस्त्याचेर आनी वाटेचेर आनी लोकांच्या पोरसांनी अशे तरेची गांजाचे प्लांट अशी शेकड्यांनी जाल्लीं आसा. ही पळय आतां ही सगळीं आसा पळय, ही सगळीं गांजाचे प्लांट्स. ह्यो फुल्ल भरल्या हांगा सगळीं चारय वटेन भरल्या. हांगा जर आमी पळयता पळय सगळीं पांया कडेन सगळीं गांजाचे प्लांट आहा. त्या दिसा पळय थंय फुल्ल जाल्लें आसा. सो अशे तरेन हांगा गांजा प्लांट्स म्हणल्यार सामको कॉमन, इतली कॉमन आसा की घरांनी प्रत्येकाच्या घरांनी हें चालू आसता. आनी ते इतलेंच न्ही तर हांगा तांचे कल्चर पार्ट ऑफ देयर कल्चर. हांगा ते गांजा पासून वेगवेगळे तरेचे प्रोडक्ट्स तयार करता, इवन हशीश तयार करता आनी तो तांच्या कल्चराचो भाग आसा. म्हणून तसो हांगा कांय एक्शन जायना जाल्यार तांचेर कोण कांय तांकां फोर्सूय करना. इजिली हांगा ताची गोश्टी एवेलेबल आसा. सो अशे तरेचो हे एक युनीक अशी आनी वेगळे तरेचो एक एक्सपिरियन्स तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटलो. आनी ह्या लोकांक ह्या प्लांटाची तांची आनी तांचो खूब घनिश्ट संबंद आसा. हांगा कल्चरा खातीर हांचे क्लायमेटा खातीर ती चड जाता. आनी अशीच जाता इजिली आमी आमच्या घरा कडेन जशें ताळखिळो जाता तसो ताळखिळो कसो ही गांजाचे प्लांट्स आमकां हांगा दिश्टी पडटा. सो इतले कॉमन हे गोश्ट हाजे वयल्यान तुमकां कळटलें. हें एक अशेंच सामकें ट्रेडिशनल घर, ताका बरें डेकोरेशन केल्लें आसा. बरी कंप्लीट माती आनी लाकडाचें घर आनी वयर ते फातर घातिल्ले आसा. तशें एक ट्रेडिशनल अशें घर पळोवपाक मेळटा. हेलो, ये जो कपड़ा बनाते हैं ना, कपड़ा बनाते हैं वो मशीन ऐसा दिखा सकते हैं कोई बनाते हुए दिखा सकते हैं. तिळसाण जाल्या आनी लोक हांगा वेगवेगळे तरेची एक्टिविटी करता, भुरगीं खेळटा आनी ऑलरेडी आतां थंडी वाडपाक लागल्या. त्या प्रमाणे लोकांनी हांगा पळय आतां शेकोटी घालून बसपाक लागल्या प्रत्येक जाण. आनी अशे तरेची टिपिकल घरां हें एक हांगचें एक टिपिकल अशें घर. चडशीं घरां आसा तीं कंप्लीट लाकडाचें आसा आनी चडांत चड ताका ग्लास यूज करतात सनलायटी खातीर, म्हणजे गरमी मेळपा खातीर. आनी ताचे वयर नळे आसा पळय ते आमी येतें घर जर पळयत जाल्यार कळटलें. ते नळे आसा ते फातराचे नळे. एक फातर कट करून आनी सारके अशे स्लायसीस करून ते नळे घालतात. सो हांचे टिपिकल अशे हे नळे आसा आनी ताजे खातीर तांकां गरमी मेळटा. थंडी इवन आयस जेन्ना पडटा, हांगा स्नोफॉल जाता तेन्ना ते हें तांकां प्रोटेक्शन मेळटा तातूंतल्यान. सो अशे तरेचीं घरां बारीकशीं ल्हानशीं आनी सुंदर अशीं घरां आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. हांगा तुमी पळयतले हांगा खूब अशीं म्यूल्स आसा जेचेर सगळें ते ट्रान्सपोर्टेशन करता. हे सगळें सामान एक तर लोक फाटीर मारून व्हरता नाजाल्यार जें जड सामान कितें आसता तें ह्या म्युल्सांच्या फाटीचेर घालून व्हरता. सो अशे तरेचे लायफस्टायल कंप्लिटली अवे फ्रॉम वर्ल्ड डेवलपमेंट आनी अजून ते ओल्ड लायफस्टायल जगता. आनी हांगा खूब म्यूल्स दिश्टी पडटा न्ही फाटल्यान. अशे कितलेशेच पळय हांगा आसा जे बेजिकली ट्रान्सपोर्टेशना खातीर तांचो वापर जाता. गांवांत लोक सामके आत्मनिर्भर म्हणपाक शकता आमी, कारण हांगा जे तांकां गरजो आसता त्यो सगळ्यो गरजो तेच पूर्ण करता आनी तांकां करचें पडटा कारण परिस्थिती प्रमाणे तांकां
स्पेशली विंटरान भितर आनी खंय भायर सरपाक मेळना. सो इवन तांचे कपडे सुद्दां जे वुलन कपडे आसता ते स्वता आपूण विणटात आनी तांचे कडेन प्रत्येक घरां भितर अशीं मशिनां आसा कपडे विणपाचीं मशिनां आनी ती हांगा बसून ती हें काम करता. ते घरां भितर मेंढरां आसा आनी आतां आमी विचारली एक मनशाक तो सांगता की 1,500 ते 2,000 मेंढरां फक्त ह्या ल्हानशा वाड्याचेर आसा. आतां सद्या सगळीं मेंढरां गेल्या चरपाक आनी तांकां एक कोण तरी घेवन गेला तो ती डिसेंबराक बॅक येतली हांगा आनी ताजे नंतर तांचें जें वूल आसा ती वूल कट करपाचें आसा आनी ते वूल काडून ती हें हांगा ही सगळी सुतां तयार केल्ली आसा वुताची वुलाची आनी ती सुतां घेवन तांच्यांनी बेस्ट पैकी एक शॉल तांच्यांनी आतां ही डिजायन केल्ली आसा आनी ती एक्चुअल रियल वूल म्हणपाक शकता. आनी तांची जाणटी कोण एक बायल आसा तांकां हें कळटा आनी प्रत्येक आतां ही तेजी काम चालू आसा. एक्चुअली खंय तें हें काम आसा तें विंटरान करता तेन्ना कांय काम नासता तेन्ना ती हे तरेचें असले तरेचें काम करता. पूण आतां सद्या तांचें काम चालू आसा. वेगवेगळ्या कलरांची वूल तयार केल्लें आसा आनी हो बरो एक तांचो टिपिकल स्टँडर्ड डिजायन आसा तो डिजायन तांणी हांगा तयार केल्लो आसा. सो इतली आत्मनिर्भर की आपलेच कपडे आपण तयार करप, मेंढरां पळोवप, मेंढरां पासून ते वूल तयार करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ते हांगा करता आनी खरी आत्मनिर्भर आमी म्हणपाक शकता. अशे तरेचो हो एक वाडो आमी हांगा पळयलो. हांगा प्रत्येक घरान गायो, बोकड्यो, मेंढरां आनी तांचे पशिले आसा. सो तांची हें मेन उत्पन्न आसा. तातूंतल्यान तांकां कितलेशेच गोश्टी दूद मेळटा, मांस मेळटा आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट लोकर मेळटा. आतां आमी पयलें ह्या हो गोठो तांचो आनी भितर सद्याक एक मेंढर आसा धाकटें. मेंढरां पोसप हो ह्या लोकांचो एक बिझनस आसा आनी तांची मेन एक्टिविटी मेंढरां आनी गायो. सो हांगा एक आमी अशी येतना सडनली एक अशी बायल आयली आनी जी तांची जी काही गोरवां मेंढरां आसा ही 3 व्हडलीं मेंढरां जी 2 वर्सांची आसा आनी ती दर वर्सा तेजे ती लोकर काडून ते विकता आनी ल्हानशी तांकां 2 पेटे जाल्ले आसा पळय. जस्ट 1 म्हयनो जालो खंय दाखयता पळय पळय हो पेटो पळय येदो असो इलो क्यूट दिसता सामको पळोवपाक. सो तो 1 म्हयन्याचो जाला फक्त अशें. आनी हो तांचो गोठो आतां ही भितर सगळ्या गोठ्या भितर वचपाचें आहा. हो तांचो असो गोठो आसा. सो दर दिसा ती ही बायल इतली हार्ड वर्क हाचे भितर इनवॉल्व आसा. ती बायल दर दिसा ह्या सगळ्या 3 व्हडले मेंढरांक आनी 2 धाकटे ते पेटे आसा तांकां घेवन दोंगरार वता. सकाळची वता ती सांजची येता, वांगडा जेवण व्हरता. सो फूल डे तिजो फूल टायम एक्टिविटी हीच मेंढरां. ही 3 मेंढरां म्हणटा एक उत्पन्नाचे सोर्स. हातूंतल्यान ती लोकराचे ताका दर वर्सा पयशे मेळटा. त्या शिवाय जेन्ना ते सामके व्हडले जातले तेन्ना ती ताका विकतली आनी विकतकीर आमकां हाजे पयस सांगता भशेन एक 10,000 एका मेंढराचे तांकां मेळटा. सो इतलोच तांचो उत्पन्नाचो सोर्स आनी हातूंत भितर ती हॅप्पी आसता. इतले कश्ट करून इतली हार्ड वर्क करून सुद्दां ती तांच्या तोंडाचेर हांसो आसता. हें सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट. म्हाजे बरोबर आसा पुरणचंदजी आनी पुरणचंदाच्या आमी घरांक हांगा आयल्या आनी एक इतलें सुंदर अशें घर. आमी आत्तां पयलें तांचें ते कपडे करपाचें मशीन ताजेर ते सगळे विणटा आनी वेगवेगळी साली करता आनी तांकां जाय जाय तरे कपडे तयार करता. आतां तुम्ही पळयतले. पुरणचंद जी नमस्कार. बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके. आपने बहुत अच्छी जानकारी हमको दी और आपके गांव के बारे में. आपका गांव तो इतना सुंदर है. मुझे ये बताइए आपने जो ये पहना है ये इसको क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं हम कोट. कोट. हाँ. ये किस चीज का बना हुआ है? ये है जो बेडी है ना हमारे पास यहाँ. एक बेडी है. बाकी तो बिक्री किया उसकी है ये. सो ये होता है ना कई रंग के होते हैं. कोई काले रंग की बेडी होती है, कोई सफेद होती है, कोई लाल रंग की होती है. लाल रंग का ये. सो उनका कलर ही ऐसा इस तरह का होता है. हाँ ऐसा ही कलर होता है. कलर डालते नहीं है उसको? ना कलर नहीं डालते हैं. सबसे अच्छा कलर ये होता है क्या? हाँ सबसे अच्छा होता है ये. त्या शिपापासून ताने लोकर काढल्या. काटते भी उसको मीठ खाते हैं. ते ताजे पासून इतले उपयोग करता त्या लोकराची. ते पयली लोकर काडटा ताजे पासून हो कपडो तयार करता. हांगा तांच्या घरां भितर बसून कपडो तयार केला आनी हो जो पळय तांचे कोट घातला तो कोट तांकां शिवपा खातीर कुल्लू वचचें पडटा. कुल्लू वचून ते एक दर्जी आसता, टेलर आसा. त्या टेलरा कडेन टेलर इसकी सिलाई जो है ना 3,000 तक लेते हैं कुल्लू में. हाँ ये बात है. सो 3,000 सिर्फ सिलाई पर जाता है. बहुत महंगा पड़ता है हमारे को. ते पळय एक शीप आसा ताची ग्लायो काडटकीर
ती लोकर काडटकीर ताका मारून ते खाता मागीर ताची जेवण करता जाता तांची सो तातूंतल्यान तांकां आनीक पौश्टीक आहार मेळटा त्या शिवाय तांचे कडेन पळय गाय आसा गायचे तांकां दूद मेळटा सो एक सामकी निसर्गा कडेन इतली नातीं तांची आसा आनी भेडी दिखा सकते आमी वो भेडी दिखा सकते अंदर खा सकता हूँ मैं। दिखाई आनी तांची सद्याक एकच शीप आसा जी तांच्यानी हांगा दवरल्या बाकी सगळ्यो तांच्यानी ओ वाव क्लोजअप ए वाव एक सामकें ल्हान आसा पळय हर एक घर में ऐसा एक जानवर के लिए एक छोटा सा कमरा रहता है लकड़ी रखने के लिए एक कमरा रहता है ऊपर आप लोग रहते हैं आता तोश गावाच्या आमी जवळ जवळ मुळान सकयल आयल्या वयर सगळे वटेन गांव आसा सगळीं घरां आसा आनी सकयल ही सगळी शेती चडशी अशी वाट आहे नाही खाली जाता ना वाट जाऊया हय मी जाता फकत साई सकल जमीन हांगा सपाट जमीन प्रकार ना अशें बारीक बारीक कुडकी आसा जे तांणी सपाट केल्या आनी थंय ते शेती लावपाचो प्रयत्न करतात हांगा मेन शेती म्हणटा राजमा आनी बटाट सो हांगा चडसो कांय कडेन बटाट लायला कांय कडेन राजमा लायला आसा आनी अशे तरेन ते प्रत्येक जमनीचो इल्ले कुडक्याचो सुद्दां पुरेपूर उपयोग करून घेता हांगा सुद्दां आमी पळयता प्रत्येक कडेन आमी जर पळयत जाल्यार रस्त्याच्या सायडीन ही गांजाची झाडां तुमकां दिश्टी पडटा अशीच जाल्लीं वायल्ड जाल्लीं कोण रोवूंक सुद्दां ती अशी प्रत्येक कडेन हांगा दिश्टी पडटा उदक तर हांगा इतलें अबंडंट आसा की उदकाची पायपां अशें वयल्यान तांच्यांनी हाडल्या 24 वरां उदक चालू आसता सो अशे तरेन हो गांव आनी तूं फाटल्यान जर पळयत एक उदक व्हांवता तो पावर प्रोजेक्ट प्लांट तो वयल्यान पायपान वयर एक तळी कशी आसा थंयच्यान हें उदक पायपान हाडटा आनी प्रेशराचेर थंय टर्बायन ताणें बसयला ताजेन थंय इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता सो तो एक पावर प्रोजेक्ट प्लांट थंय आमकां दिश्टी पडटा हांव अशाच एका एपलाच्या बागेन आयला ही एक टिपिकल अशी एपलाची बाग आसा पयस अशी एपलाची झाडां लायिल्लीं आसा आतां सद्याक हो एपलांचो मोसम ना आमकां तरी आसतना आमकां एक जस्ट बारीक एपलां दिश्टी पडटा जस्ट एपल जावपाक सुरवात जाल्या आनी ऑगस्टाक म्हणजे ते एपल मोठी जाता आनी रेडी जाता आनी तुमी पळयत जाल्यार हांगा बारीक अशी फ्रुट्स आयिल्लीं आसाय पयशी एपलांची सो जस्ट बिगिनींग आनी ताचे नंतर ही एपल मोठी जातली आनी बाय ऑगस्ट म्हणजे ती फुल्ली रेडी जातली हार्वेस्टिंगा खातीर सो अशे तरेच्यो बागो सगळे कडेन आसा घरांनी लोक एपलाची झाडां लायता आनी हें हांचें वातावरण आहा तें ताका एब्सोल्युटली कंड्युसीव आसा असल्या एपला खातीर तोश हो एक ल्हानसो गांव आनी हांगा अशी एक 25-50 घरां आसतलीं अशीं पयलींची ओल्ड आनी आतां ओरिजिनल घरां परस आनीक नवीं घरां आयल्यां ती चडशीं गेस्ट हावजीस आनी हातूंतल्यान कळटा की ट्युरिजम हांगा वाडपाक लागला हळू करून अशी व्हडली पॉश रिजॉर्ट अजून हांगा येवना पूण ल्हान हॉटेलां बांदपाचें काम भरपूर चालू आसा आनी हो असो फाटल्यान जो दिसता म्हाका तो फुल्ल गांव आसा हो एक्चुली म्हाका दिसता चडसो मदीं जो एरिया आसा ती सगळी लोकल पयलींची ओरिजिनल घरां आनी ताका आतां हळू करून सगळ्याक स्प्रेड जावपाक लागल्या घरां म्हणजे नवीं बांदकामां येवपाक लागल्या सद्या आनी मोठ्या प्रमाणाचेर सद्या बांदकाम हांगा चालू आसा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बारीक हो समुद्र सपाटी पासून 2500 मिटराचेर आसा म्हणजे 2.5 किलोमिटर इतलो वयर हो गांव आसा आनी ताजे खातीर हांचे क्लायमेट आसा तें बदलत आसता पार्वती व्हॅली ह्या व्हॅली भितर हो गांव वशिल्लो आसा आनी आमी फाटले 3 दीस जाले वेगवेगळे तरेचे क्लायमेट हांगा पळयता मदीं सनशायन आसता बरें कडक वत आसता तर मदींच पावस येता आयज सकाळीं तर अक्षरशः आमचे वयर डोंगर आहा त्या दोंगराचेर स्नोफॉल जालो
आनी कंप्लीट वातावरण ढगाळ जाल्लें आनी भरपूर पावस पडलो हांगा. आमी जेन्ना भायर सरताले आमकां दिशिल्लें की आमी हांगाच उरतलीच काय अशी परिस्थिती जाल्ली आमची. सो मजा म्हणजे विदीन 1-2 वरां भितर क्लायमेट परत क्लियर जालें आनी आतां ढगाळ आसा पूण पावस थांबला. सो अशे तरेचे क्लायमेट हांचे केन्ना बदलत सांगपाक जायना, अनप्रिडिक्टेबल टोटली. फायनली जड पावलांनी आमी आतां तोशाचो निरोप घेता. 3 दीस आमी तोशाक रावले. तोश हो इतलो सुंदर गांव, साम कंप्लिटली कट ऑफ म्हणटा तसो गांव आशिल्लो. गांवांत वेगवेगळी गोश्टी आमी पळयल्यो, भोंवले, लोकां कडेन उलयले, इतले सुंदर लोक आनी तांची लायफस्टायल इतली बरी, नेचरा कडेन सामकी अशी निगेटीव अशी लायफस्टायल, व्हेरी हार्ड वर्कींग पीपल. सो हो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो. आतां आमी परत बॅक वता. तोश आनी एक गोश्ट तोशा बद्दल आमी पळयली ती म्हणजे आतांच हळू हळू करून हांगा ट्युरिजम वाडपाक लागला. अजून मोठ्या प्रमाणाचें ट्युरिजम हांगा पावूना, पूण कितलीशीच फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटली कितलीशीच ल्हान ल्हान गेस्ट हावजां आतां लोक आपल्या आपल्या घरांनी रूम काडपाक लागल्या. जशें गोंयान कितलेशेच डेकेड्स पयलीं गोंयान जातालें तशे तरेची हो आतां स्लोली ट्युरिजमाक ओपन जावपाक लागला. आनी ताजे खातीर असो एक भंय आसा, दुगदूग आसा मनान भितर की हो एक शांत गांव, सुंदर गांव, सादो लोक आशिल्लो गांव हो ट्युरिजमाच्या हातूंत भितर चाप्यान येत काय आनी ट्युरिजमाचे जे नेगेटीव गोश्टी आसा त्यो तांकां लागत काय असो भंय दिसता. सो होपफुली तोश हो गांव असोच उरतलो. गांवचे लोक आसा ते अशेच सादे, सिंपल आनी लोकांक अशे वेलकम करपी अशेच आसतले आनी हाजे फुडें उरतले अशें आमी आशा करया आनी तोशाक आमी निरोप दिवया.